धारबांदोडा हांगासर भयंकर अपघात मालवाहू ट्रक आणि मोटरसायकली मदीं अपघात जावन एकलो तरणाटो सोंपलो। दिवसवाडा धारबांदोडा हांगासर भयंकर अपघात मालवाहू ट्रक आणि मोटरसायकली मदीं अपघात जावन एकलो तरणाटो सोंपलो तर आनी एकलो जबर जखमी जाल्ल्याचें समजता। जखमी भुरग्याचे सद्याक जीएमसीत उपचार सुरू आसा। या दोगूय तरणाट्यांची पिराय 21 आनी 20 इतली जावन आसा। तशेंच दोगूय किल्लपार वाठारांतले आशिल्ल्याचे मुखार येता। दरम्यान अपघाता उपरांत ट्रकाच्या ड्रायव्हरान खंय घटनास्थळा वयल्यान पळ काडलो। ह्या संबंधान पुलिसांचो फुडलो तपास सुरू आसा। आज हांगा धारबांदोडा जंक्शन काडून मातशें सावडवयच्या रोडाक एक मोठो एक्सिडेंट जाल्लो आसा आनी दोग जाण गंभीर जखमी जाल्ले आसा आनी आयकूं येता ते प्रमाणे म्हायती प्रमाणे तुषार नायक जो आसा तो एका चड इंजर्ड जाल्लो आसा आनी दुसरो अभिषेक गांवकार हांकां दोगांकू आतां हॉस्पिटलांत व्हेल्ले आसा आनी म्हाका दिसता बरोसो तांकां मार लागला आनी बायक तेंचे हांगा पडलेली आसा आनी म्हाका दिसता हांगा जर पळयलें जाल्यार स्क्रॅच बीन पडलेले आसा दिसता पूण आय विटनेस अशें कोण ना। आमी सद्या आसा देवसवाडो धारबांदोड्या हांगासर आनी हांगासर आतां दनपारां एक फॅटल एक्सिडेंट जालो। एक जी ट्रॉली जी आसा ह्या ट्रॉलीक खंय तरी टू व्हिलर जी आसा हिणें खंय तरी डॅश लागलो अशें सद्या तरी दिश्टी पडटा आनी सद्या एकलो जो आसा हाका जीएमसीन ट्रिटमेंटा खातीर व्हेल्लो आसात आनी एकलो सद्या जाग्यारूच हांगासर ताका मरण आयिल्लें आसात। पळयात इन गोवा खातीर धारबांदोडा साकून हांव दिनेश नायक।